हांगा स्ट्रायकार हे अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर्स येयल्ले आसा ते अख्ख्या देशान भारत बंद आसा. हो जो स्ट्रायक आसा ऑल इंडिया अंगणवाडी वर्कर्स फेडरेशन जे पळय आसा आयटकच्या अंडर तेंच्यांनी तो पुकारलेलो आसा. तेका आमी ऑल इंडियेक संलग्न आसा आनी तेका लागून आमचे जे डिमांड पळय आसा न्हय ते सरकार सेवेत कायम करचे. जे 4 कोड लायिल्ले आसा ते काडचे. नंतर आमचे जे मिनिमम वेजीस दिवचे आनीक पेन्शन अंगणवाडी सेविकांक आनी FRS जे पळय आसा मोबायलाचेर आमी करता बेनिफिशरींचे ते बंद करचे. ऑल इंडिया फेडरेशन अंगणवाडी फेडरेशन आसा पळय तांकां सपोर्ट करपाक येयला. थंयच्यान जे कितें जातलें पळय तें मागीर आमकां हांगा जातलें. आमच्या गोवान आमी संघटीत रावन आमकां कितें आसा जाय पळय तें आमी मेळोवन घेतलेलें आसा आनी आमकां आमचो सरकार आसा तो हेल्प करता आनी ह्या फुडें करतलो अशी आशा धरता आमी. आनी टायम टू टायम कितें म्हारगाय वाडटा तशी तेंच्यांनी आमचें कितें हें आसा पळय तें वाडोवपाचें इतलेंच आमी सांगता. हांव अंगणवाडी संघटनेचे ट्रेजरर. ओके. जे आमी पळय सरकाराक डिमांड दिल्ले न्हू पयलीं पासून ते आमचे थोडे केल्ले आसा तेंच्यांनी आनी आतां जे आमी डिमांड दिल्ले आसा न्हू आनी ते करतले अशें आमकां तेंचेर विस्वास आसा. आयज आमच्या देशाच्या हिस्ट्रींत भांगरा अक्षरांनी बरयल्लो दीस आसतलो. आख्ख्या देशाचे कामगार एक जावन ऑल ट्रेड युनियन सगळे ट्रेड युनियन्स शेतकार तुझे आख्ख्या देशाचे किसान जे शेतकार सगळे एकठांय येवन अखिल भारतीय किसान संघटना सगळे एकठांय जावन संप पुकारलेलो आहा देशभर. ह्या देशव्यापी संपान आमी भाग घेतात गोंयचे कामगार आनी आमी सांगूंक सोदतात उक्त्यापणान की संप करून घरा खंय बसूंक ना. आमी रस्त्यार येवन आझाद मैदानाचेर येवन हाक मारतात सांगतात की आमी देशव्यापी संपाचे जे मागण्यो आसात तेका आमचो पूर्ण पाठिंबो आसा. 4 काळे कायदे कामगार विरोधी आसात ते भायर मारपाक जाय. त्याच बरोबर जे मिनिमम पगार आसपाक जाय 26,000 अकुशल कामगारांक तशेंच जे शेतकारांक कमीच कमी MSP आहा ती कॉस्ट प्राइस मल्टिप्लायड बाय 2 प्लस 50% मेळपाक जाय. जो स्वामीनाथनाचो MS स्वामीनाथन जो सायंटिस्ट आसलेलो ताचो रिपोर्ट जो सरकारान स्वीकार केलो पूण तो अजूनही इम्प्लिमेंट जावंक ना. ते शेतकारी विरोध जे उपाय घेता सरकार ते बंद जावपाक जाय आनी शेतकारांक जे लोन आहा तातूंतल्यान तांकां मुक्त करपाक जाय माफी करपाक जाय. ताका लागून आमी सगळे देशाचे कामगार हाक मारतात हे टेम्पररी डेली वेजस कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स्ड टर्म कॉन्ट्रॅक्ट FTS हे सगळे बंद जावपाक जाय. कित्याक कामगारांक कामाची संरक्षण आनी बरो फुडार तांकां मेळपाक जाय. आमच्या नव्या तरुणांक नोकऱ्यो मेळपाक जाय आनी जे AI आहा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हे येवन खुबशे कामां काबार करपाचे आहात. खुबशा कामगारांक रस्त्यार उडोवपाचे आहात बेकार करपाचे आहात. हाचेर सरकारान फावो तो उपाय घेवपाक जाय. कंट्रोल करपाक दिस प्रोलिफरेशन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स अँड इट्स इफेक्ट ऑन द पीपल. अशा वेळार आमी सरकाराक उलो मारतात हे सगळ्यो आमच्यो मागण्यो आमच्यो 22 मागण्यो आहात हे सगळे हांव हांगा विवरणा करिना. ह्या सगळ्या मागण्यो आमचे पास करिना. कमीच कमी पगार 26,000 आसपाक जाय अकुशल कामगारांक हे सगळे डिमांड आनी पेन्शन कमीच कमी 10,000 आसपाक जाय. जे बेसहारा लोक आहात बेसहारा कामगार आहात आनी स्वतंत्रपणे काम करपी लोक आहात त्यांचे संरक्षण जावपाक जाय. जावं तो रांपणकार रेंदेर तोवय कासार कुंभार जावं तो गावडी कुणबी वेळीप धंगर चिरडाल्ले लोक दलित तांकां वयर काडपाक जाय आनी सरकारान तांकां पळोवंक जायना. तेंची शेतां भाटां ट्रायबल जावं अरण्यवासी आहात तांकां तेंचे जबरदस्तीन तेंचे शेतां भाटां काडून घेवपाक जायना हे सरकारान ध्यान दवरपाचें. आनी जर ह्यो सरकार लोकां विरोध आपले उपाय चालू दवरता जाल्यार आख्ख्या देशाचे कामगार एक जावन ह्या सरकाराक भायर मारतले निश्चित भायर मारतले. ह्या आमी सरकाराक वॉर्निंग दिता.